बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या सुम्या ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्यानो, आयज पवित्र सभा स्नान दातार बागेवन जुवांच्या कोश्टा मरणाचो उगडास करता. देवाची आज्ञा पाळून कशे भाशेन बागेवन जुवांव बावतिस्तान मरणान साक्षी दिली हाचे वयर आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता. नवसरणेच्या बावतिस्मा वरवीं सोडवणदाराक आमच्या जिवितांत येवकार दिवंक जावन आसलें ताचें मिसांव आनी तयारी. व्हडांतलो व्हड प्रवादी तो, पूण सादेपणान जियेलो, प्रमाणीकपणाची वाट दाखयली, नितीन स्वतान आनी काळजीदारपणान वाट चलूंक शिकयलें आनी ल्हानविकायेन आमचो आस्कारी कसो आयज पर्यंत जेजू सरशी आमकां व्हरता. ताच्या ह्या अर्थाभरीत जिविताचेर नियाळ करूंक आयज आमी विशय विचला. बागेवन जुवांव बावतिस्ता भाशेन प्रमाणीकपणान जिवया. तशेंच आयज आमचे फिरगोजेंत आमी कोणसाचें फेस्त समोरमतांव. देवान ही सोबीत सृश्टी आमच्या आधीन करून तिचो सांबाळ करूंक हुकूम घातला. आमच्या कोश्टी वावरांतल्यान जमनींतल्यान पीक उत्पन्न करूंक देवाची आशा. बागेवन जुवांव बावतिस्ताचें कोश्टी मरण जावन आसा आमकां एक उगडास जेजूच्याच उतरांचो. गोवाचो कोणो जमनीर पडून मरो ना जाल्यार तो तसोच उरता, पूण मरत जाल्यार जायतें पीक दिता. आमच्या आस्काऱ्या बागेवन जुवांव बावतिस्ताच्या देण्या पासत देवाक दिनवासतना आमच्या कोश्टा वावराचेर देवाचो आशिर्वाद तशेंच आमची जमीन पिकाळ जावंक ह्या मिसा भेटेंत मागुया. आनी विसान पावती बरी वंडी घेवचे खातीर आमचे पातकांची दूख धरया. जे भाशेन जुवांव बावतिस्ता भाशेन काळजीदारपणान प्रमाणीकपणान स्वताक फुडो करूंक आमी भियेल्या. आमी सोच सांगल्यार आमचें कितें जातलें तें आमी पयलें पळयलां आनी भाशेन आमी भियोन बोड काडल्या. ह्या आनी सभा चुकीक लागून देवा लागीं आमी बोक्षणें मागुया. आनी देवाचे बोक्षणें जागून सगळीं म्हणुया. हांव पातकी सर्व पवित्र देवाक आनी तुमकां बाब भयणो म्हजो सगळीं हांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदरणान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबडो अपराध. ह्या पासो बेगीन सुद्दांच आंकवा मरे सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाब भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करापून प्रार्थना मागता. सर्व पवित्र देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं. बागेन जुवांच्या जिविता पासत ताच्या काळजीदारपणां स्वताच्या जिविता पासून देवाक दिवं. तशेंच आमकां देवान जमीन दिल्या, शेतां दिल्यांत जावं फळां आनी भाजी ह्या पासत आमी देवाक दिवन वाचून देवाची महिमा आमी आतां गावया. आनी शांती ताच्या संसारी
सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्पोत वेला देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासा आम्ही तुका वाखाणटा सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्पुता सोम्या देवा देवाचे शेळे तू संसाराचे पाकाटा आमची काकलूत तू बापाच्या उसऱ्याक पोसलाय आमचे मागणे ऐकून घे कित्याक पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पोवी एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन. ही परब भेटयता कम्युनिटींत आमचे भाव भयणी तांचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया आनी जण एकल्याचे आमच्या कुटुंबाचेर बो करून जेन्ना आमी कोस्ट दोग सुकता स्वताक लागून आमच्या कुटुंबान आमच्या कामाच्या सुवातेर आमकां बागीवन जोआन बातिस्ता भाशेन काळजीदारपण आमी मागुया आनी पिडीत आसा ती आमची भाव भयणां बो करून पेरपेत अब्र्यो देवान तिका बरें करूंक बेगीनूच तिची पासत मागता. आयज आपलो वाडदीस सोगुंता लग्नाचो दीस तांचे पासत आमी मागुया. प्रार्थुया. देवा आमचे बापा तुजे कशे प्रमाणे स्नान जातार बागीवन जुवांव जल्मान तशें मरणान तुज्या पुता फुडें येवन गेलो जशें स्वताक अनितीक गोवाय दिवचे पासत ताणें आपलो जीव दिलो तशें आमी तुजे शिकवणे खातीर झुजूंक आनी पवित्र आत्म्याच्या देरान आमकां तूं बर आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू साजरो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता आनी रातभर चलयता सासणच्या सासना. जेरेमियस प्रवादीच्या पुस्तकावेलें वाचप. सर्वेस्पोर म्हाका हे परी उलयलो तर आतां तुजें काम करूंक आयतो जा उठ आनी तुका हांवें फरमायलां तें सगळें तांकां कळीत कर तांचे हुजीर कांपू नाका ना जाल्यार हांव तुका तांचे मुखार कांपोसो करतलो. हांव तुका आज एक गोट शार एक लोखंडी खांबो एक कांशाची वणोत करतलो कारण ह्या सगळ्या देशाक जुदाच्या राजांक आनी कुवरांक याज्ञिकांक आनी गांवच्या लोकांक तुवें फुडो करूंक जाय. ती सगळीं तुजेर आड झुजतलीं पूण केन्नाच तुजेर जोयत वरची नात कारण तुका निवारूंक तुज्या सांगाता हांव आसा. अशें उलयता तो सर्वेस्पोर. देवाचे उतर हे आमचो जबाब म्हजे वोंट सर्वेस्पोरा तुजें बरेंपण परगटतलें. सगळीं म्हणया
म्हजे वोंट सर्वीस परा तुजे बरेपण परगडटले. तुका शरण येता सर्वीस परा, म्हाका कधीच फुटूंक दिवं नाका. तूं प्रमाणीक देखून म्हाका सोडय, म्हाका निवार, म्हाका चीट दिवन आयक, म्हजें तारण कर. जबाब, म्हजें वोंट सर्वीस परा तुजें बरेपण परगडटलें. सर्वीस परा म्हजें खरप जा, म्हाका आसरो दी, म्हजो किल्लो जा, म्हजो जीव राख. तूं एकलोच म्हजें खडप, म्हजो किल्लो. देवा, म्हज्या नश्टाच्या हातांतलो म्हाका निवार. जबाब, म्हजें वोंट सर्वीस परा तुजें बरेपण परगडटलें. म्हजें वोंट तुजें प्रमाणीकपण परगडटलें. दिसभर तुवें केल्ली सोडवण गाजयतलें. देवा, म्हजे तरणे पिरायेर थावन तूं म्हाका शिकयतायलय. अजून पर्यंत तुज्या उचोरयांचें हांव वर्णन करीत आसां. जबाब, म्हजें वोंट सर्वीस परा तुजें बरेपण परगडटलें. उद्गाराक उबे रावया. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. स्वर्गीचें राज खरेंच तांचें. सर्वेस्वर तुमचे सोबे हासो. मार्को पोरमणे चित्रक्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. हेरोदियास नावांचे आपल्या भावा फिलिपाचे बायलेक आपली बायल केली देखून त्याच हेरोदीन मनीस धाडून जोवांक दवरलो आनी खोडे सांखळे बांदून बणकोणीत घालो. कारण जोव हेरोदीक म्हणटालो, तुजे भावाचे बायलेक तुवें दवरलें तें सारकें न्हय. पूण हेरोदिसाच्या काळजांत ताचो राग शिजतालो आनी ताका जिवेशी मारूंक ती सोदताली. पूण तिका तशें करूंक मेळनासलें. तो सात्वीक आनी दुर्मत मनीस म्हूण जाणो जावन हेरोद जिवांक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटी फुडें सरतालो. तोरी कुशे मनान ताका कान दितालो. बरी एक संदी सांपडली. हेरोदीन आपल्या जल्माच्या दिसाक आपल्या कुंवराक, सभावादयांक आनी गालिल्याच्या व्हडा व्हडा मनशांक जेवण केलें. आनी तेच हेरोदीची धूव येवन नासली आनी हेरोदीक आनी ताचे सांगाती जेवतल्यांक मानली. तेन्ना ताणें चेडवाक म्हणलें, तुका जाय तें म्हजे कडेन माग आनी हांव तुका दितलो. आनी ताका असो सोपूत दिलो, मागशी तितलें दितलो म्हजे राजवटीचें ओत जाल्यार लेगून. ताणें भायर वचून आवय कडेन विचारलें, कितें मागूं? तेणें जबाब दिलो, स्नान जाता जुवांचें शीस माग. बेगीन बेगीन भितर येवन ताणें अशें मागलें, स्नान दिता जुवांचें शीस एका ताटार घालून तुवें आतांच म्हाका दिल्लें जाय. आनी राजा दुखाबरी जालो. पूण सोपुताक लागून आनी पावणेचे बिड्डेक पडून चेडवाक दिलें उतर मोडून ताका खोशी ना जाली. देखून राजान एका चौकीदाराक धाडलो आनी जुवांचें शीस एका ताटार हाडूंक लायलें. ताणें वचून बोणकोळीत ताची गोमटी कातली आनी शीस ताटार घालून हाडलें आनी चेडवाक दिलें आनी ताणें तें आपले आवयक दिलें. हें आयकून ताचें शीस आयलें आनी ताची कूड व्हरून ताणें ती एके समाधीन निकी पिली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. मोगाळ बाबंडू,
एका राजकोटीन एक राजार आसलो आनी ताका खूब लोक मानतालो कित्याक एक सात्वीक राजा लोकांचें बरेंपण ताका पडलोलें आनी मोस्ट ऑफ हिज डिसिजन्स वर करेक्ट रायट डिसिजन्स. आनी कोणें तरी ताका विचारलें एकल्यान, हाव कम यू आर ऑलवेज टेकिंग द रायट डिसिजन्स, केन्ना तुका एक चूक म्हणली ना. आनी तेन्ना सावन तो म्हणटा ताच्या बोटाक एक मुदी आसली, ती मुदयेक लागून. आनी मुदी सावन कितें करता, जेन्ना तो कितें फोट उलयता वो जेन्ना कितें मॅन्युपुलेट करता तेन्ना ही मुदी सावन ताका दुखता आनी दुखोतूच ताका उगडास करता, पळय तूं आतां फोटी मारपाचो आसा, फोट मार नाका, वो तूं आतां एक मॅन्युपुलेट कितें करपाचें आसा, आतें आसा तें पत्तें करपाचें आसा, वो पतें आसा तें आतें करपाचें आसा, काळें आसा तें धवें करपाचें आसा, करी नाका. आनी तो म्हणटा ही मुदी म्हाका हे भाशेन आदार करता टू टेक द रायट डिसिजन्स. मग अशें न्हू, हे मुदये भाशेन जावन आसा आमचें कुसियेंस, कॉन्शियन्स. आमकां एक दोतोनीचो बूक आसा, कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च. कुसियेंसा विशीं कितें सांगता तें हांव तुमकां सांगता. Deep within his conscience, man discovers a law which he has not laid upon himself, but which he must obey. Its voice, ever calling him to love and to do what is good and to avoid evil, sounds in his heart at the right moment. For conscience lies in the most sacred core, and it is his sanctuary. There he is alone with God, whose voice echoes in his depths. म्हणजे कितें दिसता न्हू, जोण एकल्याच्या आमचे भितर एक देवान ताळो घातलेलो आसा, कॉन्शियन्स आमी म्हणटा, कॉन्शियन्स. एन इट सावंड्स इन हिज हार्ट एट द रायट मोमेंट. तो कॉन्शियन्स आवाज करता सारको एट द रायट मोमेंट. इफ यू डोंट लिसन टू इट देन यू गो रॉंग, बट इफ यू लिसन टू इट यू आर फॉलोइंग गॉड्स वॉयस, यू आर डुईंग समथींग गूड. अशें न्हू, आयज जरी तर आमी आमच्या कॉन्शियन्सान हात घातल्यार वा आयज समाजान पळयल्यार जायते फावटी आमी म्हणटा कॉन्शियन्स भाजून हायला, म्हणजे कॉन्शियन्स नाच. Man or humanity has lost conscience. आनी ह्या दिसा न्हू, जेन्ना आमी आमच्या स्नान जातात, आमच्या आस्कराची परब करता तेन्ना आमी जाणां हेरोद आंतिपास अशी कुसियेंस खाता. कित्याक अशें न्हू, कित्याक ताणें कितें केलोलें तें परतून वयर येता. कोण तरी म्हणटा जेजू जो इतलो लोकांक वयर लागीं हाडटा तो जावन स्नान जाता, वो कोण म्हणटा मेल्यांतलो एक प्रवादी, कोण म्हणटा एलायस, कोण म्हणटा जेरमाया. आनीक हेरोदशे न्हू खरेंच घुस्पता कशे भाशेन ह्या मनशाक जो हांवें जिवेशी मारलो ताची गोमटी कातरली, कशे भाशेन तो परतून जिवन जावंक शकता. आनी भाशेन ताची कुसियेंस ताका खाता. हांवें ह्या मनशाक बेश्टोच ताचो गुन्यांव आसतना ताका हांवें ताची गोमटी कातरली, तो आतां परतून आयलो काय म्हाका स्वतावंक. हे भाशेन न्हू तो हे भाशेन आपलेच भितर हें कॉन्शियन्स ताका खावंक लागता. दिसता न्हू, जरी तर आमी ह्या परबेचेर ह्या वाचपाचेर आमी इल्लोसो नियाळ करीत जाल्यार भोव करून तुमी जाणा हेरोद आंतिपास हो जावन आसा हेरोड द ग्रेट हाचो चेडो. आनी हेरोड द ग्रेट कोण जाणें जेन्ना जेजू जल्मलो तेन्ना भुरग्यांक मारूंक लायलोली, गोमटी भुरग्यांक इनोसेंट्स, तांकां ऑर्डर दिलोली तो हेरोड द ग्रेट. आनी ताचो चेडो हेरोद आंतिपास म्हणटा तो. आनी तो ताणें वायट केलोलें आपल्या भावाचे बायलेक, फिलिपाचे बायलेक आपूण घेवन आसलो.
आनी हें धर्मा प्रमाणे तांचे धर्मा प्रमाणे सारकें नासलें. आनीक हेरोद जाणा आपूण करता तें सारकें ना. आनीक ताचे भितरच्यान देर इज सम गुडनस इन हेरोड. कित्याक तो हांगासर आमकां मेळटा तो जुवां वाती सात्वीक आनी धर्मवत मनीस म्हूण जाणा आसलो. तो जुवांक भियेतालो आनी ताका राखतालो. तो सांगता तें आयकून फाटीं फुडें सरतालो. तरी कुशीच्या मनान ताका कान दितालो. तरीसान हेरोद ही वॉज नॉट टोटली बॅड. ही वॉज अ गूड पर्सन बिकॉज देर वॉज सम गुडनस इन हीम. आमी पळयता पूण कितें जाता तुमी पळयता तो जेन्ना एक पार्टी दिता आनी पार्टीक सावन सगळे द मोस्ट इम्पॉर्टंट ऑफिशियल्स वर देर. हीज आर्मी ऑफिशियल्स मागीर सगळे मोठो मोठो लोक. आनी तेन्ना तुमी जाणात पार्टीक सोरो आसताच. एंड वी नो जेन्ना हें चेडूं सालोमी नाचलें तेन्ना तें बेश्टें नाच नाचूंक ना. मे बी शी मस्ट हॅव ब्रॉट आउट द मोस्ट डिसेप्टीव एंड द मोस्ट एंटायसींग डांस. सारको थाळणींक घालपाचो डांस. आनी हेका लागून हेरोदसान जो सोऱ्याची नाशीर आसलो ही वॉज अंडर द इन्फ्लुयन्स ऑफ आल्कोहॉल. ही टेक्स द डिसिजन कितें तुका जाय तें माग. आस्क वॉट एवर यू वॉन्ट. आनीक इतलेंच न्हय म्हजे राजवटीची ओद पासून हांव तुका दितां. विचारू ही ताणें डिसिजन खऱ्या मनान घेवंक ना. ही डी नॉट टेक द डिसिजन इन द रायट मॅनर बिकॉज ही वॉज अंडर द इन्फ्लुयन्स ऑफ आल्कोहॉल. सोरो पियेल्लो तो आनी कितें उलयतालो तो तोच नको आसलो. आनी जेन्ना तो म्हणटा जाय तें माग तेन्ना सावन हेरोदियस जी रावताली एका सोरपा भाशेन शी वॉज वेटिंग टू स्ट्रायक बिकॉज शी वॉज ऑलवेज एंग्री एट जॉन द बॅप्टिस्ट. सदांच केन्ना हांव ताका बूथ शिकयतली कित्याक तो आमचें वायट जिवीत वयर काडटा. एंड शी वेट्स एट द बेस्ट मोमेंट. आनी कितें म्हणटा जेन्ना ताचें चेडूं येता सालोमी कितें मागूं शी टेक्स द ऑपॉर्च्युनिटी एंड सेज ताचे गोमटी माग. तर आमी पळयता आसतना हेरोदियस शी वॉज अ वेरी वेरी क्रुअल वुमन. शी वॉज अ वेरी स्लाय वुमन. ती जाणा आसली आपूण करता तें वायट आमी करता तें वायट. एंड शी वॉन्टेड टू सायलन्स दीस वॉयस. आनी आमी जाणा आसतना जेन्ना जुवां बादिस्ताक मारलो तेन्ना वॉज एट ओवर. मारलो चल थाडोच बंद जालो ना. द वॉयस नेवर डायज. जे कोण सोत उलयतात जाल्यार तांचो ताळो केन्नाच धांपून उरना. आयज तुमी पळयलां आयच्या संवसारांत जरी तर कितें तूं सरकाराचेर कितें आड उलयत यू आर टर्म्ड एट एंटी नॅशनल्स. आयज कितले जर्नलिस्ट आसात कितले सोशल एक्टिविस्ट जेलींत आसात कित्याक दे ट्राय टू स्पीक अगेन्स्ट वॉट इज गोईंग ऑन. एंड सम फॉल्स केस वॉज पुट. तुमी जाणा फादर स्टॅन स्वामी कांयच वायट करिनासतना ताच्या कंप्युटरान कितें तरी घातलें आनी ताका एक कोयदी कसो केलो. ही वॉज चार्ज ऑफ एंटी नॅशनल टेररिस्ट एक्टिविटीज आनी भाशेन व्हडवड्यान ताका जेलींत मारलो. सिस्टर राणी मारिया हे भाशेन सावन तरी जायते आमकां मनीस आसात जे स्वताक लागून मेळ्यात. बिशप ऑस्कर रोमेरो आयज तो सांज जाला पूण इज दॅट ओवर ना. जो मनीस स्वताक लागून मरता ताचो ताळो अदीक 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 घोट जाता. आनी सदांच जैती वंशान न्हय फोट. तर आयज जेन्ना हे आमच्या आस्केऱ्याचेर हे आमी परब आमी करता तेन्ना दिसान आमी आमकांच विचारुया आमी स्वताक सोत सांगपाक भियेता. डू वी आर यू अफ्रेड टू टेल द ट्रूथ फेस टू फेस. हे आमचे जिवा मातीसान केलें. Or are we like Herodias? Oh, let us take Herod first. He had to take a very, very unpleasant decision because of killing John the Baptist. It was very unpleasant. Takanaka asli.
नाक आसतना आसतना ताका करचें पडटा. वाय? बिकॉज ऑफ द डिसिजन दॅट ही टूक अंडर अल्कोहॉल एंड ऑल्सो बिकॉज ऑफ हिज इगो. सारके जायते मनीस आसले आनी मनशा मदीं हांव कशे भाशेन हांव म्हाकाच खाला घालूं. हाव कॅन आय पूट माय सेल्फ डावन. हांवें उतर दिलोलें तें आय कॅनॉट गो अगेन्स्ट माय वर्ड. एंड बिकॉज ऑफ हिज इगो ही किल्स द रायचस मॅन जॉन द बॅप्टिस्ट. तर दिसना ह्या हेरोदा भाशेन आमी आसा जायते बडी आमचे मदीं आसात who are just pleasing, who please in order to please the people or please the authorities, they do whatever they want. म्हाका प्रमोशन जाय हांव कितेंय करता. हांव फोट सांगूंक आय डोंट थिंक इट्स अ सीन टू टेल लायज. कॉन्सियन्स पासून म्हाका हांव भाजून खाता. सगळ्या शुजीर हांव फोट सांगता. फोटींग असले मनीस आसात. आनीक तिसरो मनीस आसा हेरोदियस, who is angry, who was a very sly woman and he waits at a right moment to strike. असले मनीस आसात. बायल्यान तुका बरे दिसतात आसतात पूण भितरल्यान फाटल्यान खबर करतात आनी दे वेट एट द लास्ट. केन्ना चूक घडटा तेन्ना ते रावतात सरपा भाशेन घास मारपाक आनी सगळें तुजें वयर काडपाक. तरी आयज हे असले मनीस आमचे मुखार आसात हांगासर ह्या शुभ वर्तमानांत. तर आमी नियाळुया आमी कोणा भाशेन आमच्या जिवितांत. आय वी लायक जॉन द बॅप्टिस्ट हू ऑलवेज स्पोक द ट्रूथ, or are we like Herod who always took the decision to please others, but deep down in our heart we know it is not right what we are doing, but still I have to do under pressure. आमी जावन आसा न्हू हेरोदियस हे बायले भाशेन जी एक सारकी was a very sly woman and he wanted to strike, wants to take revenge. तर आयज आमी आमकांच विचारया आनी आयज जेन्ना ह्या नव्या कोणसाचेर आमी आशिर्वाद घालता आसतना आमी जाणां दर एक संस्कृतींत इन एवरी कल्चर देर इज हार्वेस्ट फिस्ट. एवरी कल्चर आमचे आतां हिंदू बाय दिसांनी गणेश करतात. दॅट्स अ हार्वेस्ट फिस्ट. सगळीं फळां जीं आसात तुमी पळयतलीं तांच्या माटोळांत आसात माटयेंत. हें दाखयता कितें की देवाक दिनवासता हे सगळे फळां पासत देवूच आमकां दिता. आनी आयज जेन्ना आमचे फिरगोशीन आमी फेस्त करता कोणसाचें फेस्तान आमी विसरूंक फावना की वी आर टोटली डिपेंडंट ऑन अर्थ. वी आर फ्रॉम अर्थ एंड वी वील गो बॅक टू अर्थ. एंड दॅट्स वाय वॉट एवर वी प्रोड्यूस ऑफ दी अर्थ इट्स आवर ग्रॅटिट्यूड टू गॉड. आमचो दिनवास देवाक. आनी जेन्ना वेन वी गो अगेन्स्ट दी अर्थ आमी आमचेच दोतोरीचे जेन्ना आड वेता जावं भाटां विकता नाटबुडी करीन जावं आनी कसले आडगुडी करीन दुसऱ्यांची भाटां आमची कोत्ता. इट इज वेरी वेरी आय वूड से डिसप्लेसींग द सायट ऑफ गॉड. कित्याक तुका दिल्ली जमीन तुवें तुजी घेवन दुसऱ्यांची तुवें तुजी केल्या वो तुवें नाटबुडी करून जमीन विकल्या. थंयसर हें आमी गूट मतीन दवरया. आनीक श्रिश्टींतल्यान आमी वो दोतोरेंतल्यान आमी फळां उत्पन्न करूंक हे भाशेन देवाक आमी महिमा दिवया. तो रिस्क कृपा आमकां एकल्याक मागुया आनी बाकी जो हांव बाबतीच्या भाशेन सदांच स्वतान प्रामाणीकपण आमी जिवंक देवाची कृपा आमकां मागुया अशें आसा. उबी रावया. देव आमच्या उदरांतल्यान आमचे लागीं उलयला. आमचो जबाब कसो आमी विचारून सगळीं आमी सत मानता म्हणया. सत मानता देवा सर पवित्र बापा सर्गार तुमच्या रोसनाक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुमियाक तो पवित्र आत्म्याक गोरबी गोर समोलो आंकवा मरितान समोलो पोंच पिताकाल ताणें खोस सोंसले ताका कुडसार जोडलो तो मेलो आनी ताका किपलो. त्यो मल्या मदीं देवलो तिसऱ्या दिसा नकलो जिवन जाला स्वर्गात चडलो सर्व पवित्र देवा बापाच्या सुवाक बसला. तूं तांचे वेळ आनी मेऱ्यांची मिसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्याक
कातुली पवित्र सभे भोगते यादगार पातकांचे भोगसणे कुडीचे जिवणपण सासणेचे जिवीत आमीन. आमची गरजो आमची मागणी देवाक आमी बारुया. आमच्या पाप साहेब बीस साहेब आदारी बीस साहेब आनी सगळे पाद्री आनी म्हत्वाच्या पासत मागुया तांच्या प्रमाणीक आनी भक्तिवंत जिविताची देख घेवन आमी आमच्या जिविताची वाट नीट करून आनी तांचो ताळो आमकां आमचें जिवीत अदीक भावार्थान जियोंक उस्कायल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची आमच्या देश कारभाऱ्यां पासत मागुया. देशाचो कारभार चलयतना गरीब दुबळ्यांक चेपयना जावं पूण तांचें जिवीत सोंपें करूंक तांकां शिकवण दिवंक आनी प्रमाणीकपणान देशाची उदारगत करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या देशाच्या आनी अदीक करून गोंयच्या शेतकारां पासत मागुया. तांची शेतां भाटां पिकाळ जाल्यार पुरो म्हूण आनी तांच्या वावराक फावो तो मान आनी स्पेक मेळ्ळ्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची आमच्या फिरगोजेच्या सगळ्या फामिली पासत मागुया. आमच्यो फामिली तशींच सगळीं तरणाटीं आनी भुरगीं अदीक भक्तीन आनी देव भिरांतीन वाडोवंक म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची आयच्या परबेची समारंभणीक कुत्तल्या कुमली दादीच्या भाव भयणी पासत मागुया. आमच्या आस्काऱ्याचे देखीवंत जिविता उद्देशी तांणी आपलें जिवीत प्रमाणीकपणान जियोंक दुसऱ्यांक देखीवंत जाल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आमची बोदळ बापाची मागणी आमी बऱ्यात ताचेर आशिर्वाद घाल. तुका ताबी आमची गरजो आमचें मन तुजे साणवायन बरेपणान बरें तें आमकां फावो कर. आमी मागता क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. उंडो सोरो कणसां आनी फळां. दयाल बापा ही कणसां आनी फळां खुना पिकाल जमनीची सृश्टी जमीन उदक तुवें आमकां तुज्या मोगाचें देणें कशें दिलां. आमच्या वावरा वरवीं आनी तुज्या हाता खाल हें पीक उत्पन्न जावंक आमची भूक मारता. तुजे बरेपणान तूं आमचो सांबाळ करताय. आमी दिनवाशी काल जमनान आमचे जमनीची पयली पीक तुका भेटयता.
हेच जमनीर उत्पन्न जाल्ल्या गोवा आनी दाखा वरवीं सादेपणान आमचे सांगाता वसूंक तुका बरें दिसलें. तुज्या आशिर्वादान आमचो वावर आनी जमीन सुफल कर आनी गरजेवंत फामिली सगळे आमची काळजां उदार कर. ही कणसां फळां आनी उंडो सोरो याज्ञिकाच्या हातान घालून तुका भेटयता बापा. मोशे बाबंदे आमचे बलिदान सर पवित्र देवा बापाक मानता तसलें सांगून मागात. सर्वेस्परा ओरोण्यांत आपलो ताळो उबारून तुजो नीट मारूक सुवावान लोकांक शिकयलो आनी विरान दिरान आपलो जीव दिवन तोच मारूक रोगतान कुणायलो. आमी तुका भेटूंक आयल्या त्या तुज्या पुताच्या रोगता बरोबर जुवांचें रगत तुज्या दोळ्या मुखार दवरून तुज्या नीट मार्गार आमी सदांच चलूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचें नांव सर्वेस्पर तुमचे सवे हांसूं आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पवित्र सासणाचे देवा सब काडयें सब ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सिम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. ताची वाट तयार करच्याक आपल्या मायेच्या कुसव्यान आसतना स्नान जाता जुवांक तुवें संस्कारलोय आनी जल्मा आयल्या चड मनशां परस वर्तमान ताका फावो केलोय. आपल्या जल्मान ताणें जायत्यांक संतोश हाडलो आनी आयल्या सुरमंडराक जल्मुच्या आदींच वळखून आपल्या आवयच्या कुसव्यान आनंदांत उडलो. संवसाराचें पाप कटयल्या मेंढऱ्याक आमच्या सुरमंडरा जेजू क्रिस्ताक सगळ्या प्रवाद्यां मदीं ताणें एकल्यानूच दाखोवन दिलो. जॉर्दान न्हंयच्या उदकान ताणें पवित्र स्नानाचे घोडणाराक स्नान दिलें. अशें व्हांवतें उदक आमचे भुंयेंतलें सगळींच्या जिविताची जोड जावंक पावली. शेवट पर्यंत तो रावलो विस्वासी आनी मोर घालून आपल्या रोगताची
मोरनांत लेगून उजवळाक ताणें दिली साक्षी. देखून सगळींच्या दुदा भक्ता सांगती पृथ्वे तुका वाखाणून निरंतरी तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी गायता. बापा करोसून पवित्र सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक गाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोस मरोन ससूंक बेच्या दी ताणें उंडो घेतलो तुका दिवन पासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच बरें जेवण जातच ताणें काच घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेज घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्ज. नवे आनी सासीक करडाचें रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज तुमच्या पासत हें बारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बाबार्थाचो गुटपो होरगोटुया. आनी बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो आनी सर्वांची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्लें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा की बेदमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचे उडास कर. लियो आमचे बागीन बापा फिलीप तेरे सिमी आमचे गोडी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरबास मेल्यान ते आमचे बाबा भयणीची काकूत कर. बो करून कुमिदाद आमचे बाब भयण मेल्यान तांचे पासत मागता. तांकां तुजे इश्टाकोती मेळ्ळ्या समेस्तांक तुजे पजवडी तुका मोळे पडूंक फावो कर. आमा समेस्तांची हांगा एकठांय जाल्यांची आनी आयज आपलो वाडदीस समजता तशेंच कुमिदाद बाब भयणाचेर आशिर्वाद घाल. पिडीत आसा तांकां पेकोणी बोलाकी फावो कर. अशें हांगपळ देवाची माय सांगा ती दिशेपती बागें तुजे बागें दुर्बळता आनी सर्व कडेन तिका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासवड सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्पोद्दार बापा सर्वबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमचे कुसियन्स हाची आकारणी आमी केन्ना करता. वेन डू वी फॉर्म आवर कॉन्शियन्स वेन वी गो फॉर कन्फेशन्स. आमी कुमसाराक वयता तेन्ना आमी कुसियन्साची आमी वाड करता. तशेंच आमी वेन वी डू सेल्फ एग्जामिनेशन रातचो इल्लोसो वेळ ओगेपणान कितें बरें केलां कितें वायट केलां ताचेर दिसपोटी जरी तर आमी ताबो धरी जाल्यार आमचे कुसियन्स आमी साफ करता. आनी तिसरी वचन आसा देवाचें उतर आमी वाचता तेन्ना वेन वी रीड गॉड्स वर्ड गॉड गायड्स आवर पाथ ऑन द रायट पाथ. आनी जें कितें वायट आसा तें आमी सोडूंक देवाचो उलो आमकां देव आपल्या उतरांतल्यान आमकां उलो मारता. तर ह्यो तीन वस्तू आमच्या जिवितान आमी करूंक आमचे कुसियन्स आमी हे भाशेन आकारणी आमी करूंक देवाची कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी गोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दीस पडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां तळ्ळेंक पडूं दिनाका पूण बडांतली आमकां निवाड सर्वेस्पर आसूं बाडांतली आमकां निवाड दोये करुणे जिवितांत सवस्के आमकां दी सगळीच्या सुखाक आनी आमच्या सरमंडळा जेजू क्रिस्ताचें आमी बोर भाशेन नत्रेकता तर आमकां तुजी जुदा काकृती येसर पातकां स्टोय आनी सर्व आकातांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे भावार्थाचे दीस घाल तुजे पवित्र विचार भावार्थाचे दीस घाल तुजे कुशे भावन तिका शांती दिवन तूंच तिका एकपडान सांबाळ जो जी येता राजपूत रयता ह्या सासूच्या सासनान तुमची शांती सुद्दां घाल तुमचे सवे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दियात देवाची श्री संवसाराची पाप काटली आमची काकूट कर देवाची श्री संवसाराची पाप काटली आमची काकूट कर देवाची श्री संवसाराची पाप काटली आमकां शांती सुमिया कुसाची कुर्बा बोतों शिमता तुमचे जुकी आमकां शिमता तुमचे काकूट तुमचे पुत्रस्करी करत हो जन आसा जिवो जेजू जाणें स्वताक गोवाय दिली नाका लागून खुर्सार ताका खुर्साचें मरण सोंशें पडलें जॉन बातिस्ताकूय तेंच सोंशें पडलें स्वताक लागून ताची घुमटी कातोली आयज प्रमाणीकपणान काळजीदारपणान आनी आमचे कुशीच्या प्रमाणे जिवंक आमकां ही वाचपाक सांगतात ताच्या जेवणान जेजूच्या जेवणान तुमी सगळ्यांक सोकल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें मिशी भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुजे गास करून म्हाका बरो घेवचें
उबे रावया. प्रार्थुया. भोव मोगळ बापा भाग्यांचो सगळीच्या जिविताक जल्मलो ते दीस समोर उबून ताणें दाखोवन दिल्ल्या आमच्या सबंडराक उंड्या सोऱ्याच्या रुपान आमी आतां घेतला. ह्या सबंडराक भावार्थान दिसान दीस अदीक ओळखूंक ताच्या जिवान दिसान दीस अदीक जिवूंक आनी मरोपर्यंत ताका साक्षी दिवंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. बसी बसी. तर तुमकां सगल्यांक कुशाल बरी परब हांव दिता. हॅपी विश टू यू. आनीक भोव करून हांव दिनवासता कोमनिदादीक ही परब समोर उरतात ताका भाव भयणांक. तुमी जाणां ही जावन आसा कोणसाची परब. आनीक कोणसाचें फेस्त जावन आसा एक गोजेचें फेस्त. आमी 15 तारखेर आमच्या गोंयांत पूण हांगासर आमचे गोजीन ही परंपरा आमी करता दवरल्या आयच्या दिसाक करपाक. आदीं म्हाका दिसता 6 तारखेर जातालें फेस्त पूण फादर एक आल्कांत्रान हें मागीर 29 हाडलें. तर कांय परब ना पूण सांगूंक सोदता हें तें म्हणल्यार मातशें तयारी करपाक फेस्त म्हण दिसपाक जाय. तुमी राय जर तर 5 तारखेर ऑगस्टाचे गेल्यार कांय बरे भाशेन गोंयगुणान फेस्त करतात. मागीर पयर तालिगांव तांचें फेस्त जालां कोणसांचें. कांय बरे भाशेन डेकोरेशन करतात. आमी विचारलें डेकोरेशन ना ना पावस पडटा. तांच्या गांवांत पावस पडना काय? आमच्याच गांवांत पावस पडटा. आमच्याच गांवांत पावस पडटा तांच्या गांवांत पावस पडना. ऑगस्टांत पावस पडना. राय पावस पडना. तालिगांव पावस पडना. तर कसलीच उमेद हे भाशेन उमेद जावं मान दिवपाक जाय. लिटर्जी पासून आसा त्या पासून पळोवंक ना. तर हो म्हजो एक निमाणी लास्ट एडवायस फॉर यू. म्हणजे तुमकां जी परब करतात तांकां तयारी करात. तुमचो मोग दाखयात आस्कार्याक. देवान आमकां आस्कारी फावो केला. आनीक ह्या एकूच आस्काऱ्याची आमी जल्माची आनी मरणाची परब करता. नेवर इन द चर्च वी सेलिब्रेट 2 feasts ऑफ एनी सेंट. जेजूची साहेबी मातशी करता पूण खंयच्या संताची आमी जल्माची आनी मरणाची करिना हाची करता ती भाशेन. तर आमकां देवान एक व्हडलो एक भाग्यवन दिला. डोंट जस्ट ट्रीट हीम लायक दॅट दट. ताका मान दिवपाक जाय. जाय तें ताच्या कडल्यान जिवितांतल्यान आमी शिकपाचें आसा. तर म्हजे फाटल्यान हें तुमी कोतले म्हण रावता. गेल्ल्या वर्साक आमी बरी बंदरां बी लायलोली पूण ह्या वर्साक कांय ना. आनी हें वर्स जुबलीचें वर्स. वी शूड हॅव बीन मोर एन्थुजियास्टीक. हांव नोको आमची उमेद खंय आसता ती बांय गुडी मारपाक सांजे तेंपार तीच उमेद काय आमची. हांगा उमेद दाखोवंक जायना आमच्यांनी. विचारात तुमकां. जस्ट आस्क युअर सेल्फ वेर इज युअर फोकस. दुसरी वस्त म्हणटा ती हांवें सांगलोली घोडे मातशें हांव काल पयर सांगपाचें आयताराक एनावन्समेंट सांग विचारलो फळां हाडात फळां. पयलेच फावटी आमी फळां घातल्यांत कित्याक आमचेच जमनींतली ती आनी आमी मागीर देवाक दिता. देवाक म्हणजे म्हाका दिता. तर तुमी म्हणल्यार आसल्यार जायतीं फळां हाडल्यार फादर आनीक चड जातलीं नाका देखून हाडच न्हू. थोडो लोक हाडटलो तीच पुरो. तर देवाक दिता ती फळां. जे देवाक दिता देव तुमचेर आशिर्वाद घालतलो. तर कोणें तरी हाडल्यात हांव नोको कोणाची ती आमच्याच गार्डनाची काडल्या जाल्यार म्हाका खबर ना. तर थँक्यू कोणाक हाडलात आनी तांकां थँक्यू. कित्याक कांय फळां म्हज्या गार्डनांत तसलीं आसा दिसता. आतां वचून पळोवपाक जाय आसा जाल्यार. तर देव बरें करूं म्हणटा. आनीक तिसरी वस्त म्हणटा ती फाल्यांतन आमी नोवेनां सुरू करता सायबी मांयची. आनी ही नोवेनां जावन आसात भुरग्यांची. आनी ह्या दिसांनी भुरगीं हॉलिडेन आसात. आज पासून भुरगीं येवंक जाय आसलीं. तर मागता आवय बापायनी भुरग्यांक हाडात नोवेनाक. आनी फुलां आमी घालता सायबिणीक. बाजारांतलीं फुलां हाडूं नाकात. आमच्या गार्डनांत फुलां जायना जाल्यार भायर दोंगराचेर तरी आसात वायल्ड फ्लावर्स. हाडात आनी भाशेन सायबिणीक तुमचो मोग दाखयात. फाल्यां 5 वरांचेर
आमचे तेस उपरांत मीस तर भुरगीं हॉलिडेन आसात आवय बापाय लागीं मागता हे नोवेनाक तुमी हाडची भुरग्यांक. आनी सगळ्यांक दिनवासां जाणी नांव काडिनासतना जाणी पुर्बेक आदार दिला जावं ऑल्टर डेकोरेशन करपाक जावं दुसरी कॉयर मिडिया इक्युलिस्टीक मिनिस्टर्स ऑल्टर सबजनांत आयज म्हाका दिसता हॉलिडेयान गेल्यात तर तांकां सगल्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. कोणाकूय दिनवासूंक विसरना जाल्यार आदींच फुडें माफी मागता. उबी रावया. आतां मीस जाल्या उपरांत आमी कोणसांचेर आशिर्वाद घातला ती तुमी घरा व्हरची. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. सोपता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून ह्याच क्रिस्तांव शांती आनी जॉन बाप्तिस्ता भाशेन प्रमाणीकपणान स्वतान आनी कोशिशा प्रमाणे जिवंक तुमकां धाडटा.